बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजू क्रिस्ता सोवे प्रितीच्या बाबा भयणीनू, बोरवशाचे यात्रेकारा कशी एकठांय जावन देवाचे रोचनेची देणी सोंबरोपताना आमकां हो उलो. हे पृथ्वेचेर आमच्या भौशीक घराचेर आमची नदर मारूंक आनी समजून घेवंक रोचनेची निगा, नीत आनी मोग हांचेर भरवसो तिगून आसूंक जाय. हे सृश्टीची सोबिताय आमी नियाळटाना हे पृथ्वेचे विलाप आनी दुर्बळांचे रडणे आमी आयकूंक आमकां एक आपोवणें. आमकां गोंयकारांक हे विलाप आनी हें रडणें पयस ना. आमच्या गांवांनी, रानांनी, नदींनी, शेतांनी आनी दर्या देग्यांनी ते गरजतात. सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक भरवसो दिवया. ह्या विशयाचेर आमी आयज नियाळटाना हे रोचने लागीं समाधानान जिवंक, दुर्बळा थाय नितीन वागूंक आनी सगळे रोचने सोवे देवीक मोगाचे येवजणेक विस्वाशी रावंक आमची ही भासावणी थीर करुया. आमकां गोंयकारांक हे विलाप आनी हे रडणें पयस ना, कारण आमीच ती, तूं आनी हांव गुन्यांवकार हे खालतिकायेन मानून घेवन ह्या प्राचिताचे रितींत वांटो घेवन देवाचे काकुतीक उलो करुया. सोम्या जेजू, सोकली रोचना बापा लागीं संधान करूंक तूं आयलोय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता जेजू, पृथ्वे लागीं समाधानान चलून एकामेकाची भाव भयणां कशीं जियोंक आमकां तूं शिकयताय. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तूं सगल्यो वस्तू नवसरताय. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार तुमच्या काळजांत आनी मनांत तुमी जाय ती मागणी घेवन आयल्यान वेदी मुखार दवरुया. ह्या पवित्र साक्रिफिसांतल्यान जेजूच्या ती बापाक उबारुया. घडयेभर ओगीच रावन प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाल बापा, तुज्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओतरेकून रावशें कर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थन करून जागृत रावलोली आनी ताची वाखाणणी गावन आसता आमी ताका मेळून निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसा सोरेस्पराचो फांटो जावन पावतलो सोबीत आनी मोयमेवोन. जमनीचीं फुलां जातलीं इस्रायलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनान उरल्यान आनी जेरुजाल्यान वाटोवल्यान तांकां पवीत म्हणटलीं आनी जेरुजाल्यान उरल्यान तांकां उरलेलो जमो म्हूण वळखतलीं. सोरेस्परान नितीचें आनी निसणटाणेचें शिरोंतीन सियोनाचे धुवेचो मेल धुवन काडटोच आनी जेरुजाल्यान रगत वारोवलां तातलें तें शार नितोल करतोच सोरेस्पोर सगल्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यात तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक आनी धुंवोर कसो आनी रातचो जळट्या उज्याचो पोरजोळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावली दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक. सगल्या वयर सोरेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तंबू जातली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगलीं म्हणया, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सोरेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. आमी पावल्यां जेरुजाल्यां, तुज्या दारवटांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुलां चडून येयात, सोरेस्पराची कुलां तीं. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगलींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट, देखून अशें मागता, शांती तुका. सोरेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब, सोरेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. शुभ वर्तमानाक सगलीं उबी रावया. डॉलबारांच्या सोरेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोळ आमचेर पडोवन दी. आनी आमकां सोडवून मेळटली. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू काफेरनावन भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका प्राथून मागलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येता आनी ताका बरो करता. परती पाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हातांखाल आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकरांक अमकें कर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा पाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळुंकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगता, उदेंती आनी अस्तमते तायून जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एका गांवांत एक राजा आसता आनी हो राजा धारून काळजाचो, ऑन बावार्थी, देवाचेर विस्वास दवरना तसलो तो मनीस आसता. तो आपल्याकूच देव म्हूण मानतालो आनी ताज्या राज्यांत एक माली आसता, गार्डन, आनी ह्या मालीचें काम आसता खेरीतपणी राजाक दर एका दिसा पोरसांतलीं पिकलेलीं फळां मदलें पिकलेलें सगळ्यान बरें तें फळ हाडून राजा मुखार दवरप. This was his duty to bring the best fruit. आनी हो माली राजाचे उरफाटें भावार्थान बोललो मनीस आसतालो. हो मालीक तो राजा केन्नाय पळयतालो, जेन्ना तो राजांगणान भोंवतालो, तेज्या पोरसान भोंवतालो, तो तेन्ना पळयतालो. हो माली राजाक सांगतालो, पळय काय बरें नाल जाल्या, देवाक वखाणणी, काय बरें आंबे पिकल्या, देवाक वखाणणी म्हणटालो. हें आयकून तो राजा खूब बेजार जातालो, कित्याक हो मनीस आपणाक वखाणी नासतना रोचणेक वखाणूंक देवाक वखाणटा म्हणून. एक दीस अशें घडटा, ह्या राजा मुखार हो माली आपल्या सदांच्या वावरा भाशेन एका पांट्यान भरून पिकलेलीं फळां हाडटा आनी ही पिकलेलीं फळां कसलीं, तो बोरां घेवन येता, बोरांचो आखो पांटो घेवन येवन राजाच्या मुखार दवरता आनी म्हणटा, देवाक वखाणणी, कित्याक देवान आमकां हीं फळां फावो केल्या म्हणून. हें पळोवन राजा परतून बेजार जावन, रागार जावन ताका ताजी परिक्षा घेवचे खातीर तो आख्खो पांटो घेता बोरांचो आनी तोंडार मारता. आनी हो माली कांयच म्हणून नासतना ती बोरां एक एक पडलेलीं बोरां विसता आनी परतून पांटल्यान घालता आनी पांटी उबारून म्हणटा, देवाक वखाणणी. हें पळोवन तो राजा आखोच अजाप जाता आनी म्हणटा, आरे पिश्या, इतलें करून पासून, तुजी लॉस करून पासून तूं म्हणटा देवाक वखाणणी. आनी त्या वेळार तो माली म्हणटा, वय सायबा, देवाक वखाणणी, हांव देवाक वखाणटा कित्याक आयच्या दिसा जेन्ना हांव पोरसान गेलोलो, दोन भाशेचीं फळां पिकलोलीं, एक म्हणल्यार बोरां आनी दुसरो म्हणल्यार पणस. जरी तो ती बोरां हाडचे बगर हांवें तो पणस घेवन येयलो तुज्या मुखार आनी तुवें तो पणस म्हज्या तोंडार मारलें जाल्यार कितें जातलें आसलें म्हाजें. ते खातीर हांव म्हणटा खऱ्यांनीच देवाक वखाणणी. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज ह्या आठव्या दिसा बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाच्या दिसा आमकां हो सोबीत सुंदर विशय दिलोलो आसा, सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक भरवशान आमी जिवया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सृश्टी जावन आसा देवाचें आमकां देणें. देवान उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी वाचता, मनशाक रोसच्या आदीं ही आख्खी सृश्टी रोचली. खूब मोगान आनी आपुरबायेन देवान एका एका दिसा खूब मोयपासान हो आख्खो संवसार रचून हाडलो म्हणून आमी आयकता. आनी देवान हो संवसार रचल्या उपरांत सगळें बरें रचल्या उपरांत निमाणो मनशाक खूब अपुरबायेन रचलो आनी ह्या मनशाक देवान ह्या रचणेचो राखणदार दोनी न्हय एक कारभारी कसो ताका नेमलो. God appointed human beings as stewards of creation, not as rulers of creation. पूण हें आमी जायते फावटी विसरता. आनी त्याच खातीर आयच्या वाचपाचेर नदर म्हणल्यार आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी आमकां सांगता कशे भाशेन दोंगरार सोबीत सुंदर फुलां उपजतलीं आनी ह्या फुलांक पळोवन देवाचे रोसणेक पळोवन इस्रायल पोरजा देवाची मोहिमा पळोवंक पावतली म्हणून. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता इस्रायल प्रवादी म्हणटा दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगल्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटोव आनी तंबू जातली. आमी जाणा जेन्ना झाडां आसता तेन्ना त्या झाडाचे सावळे पोदाक आमी वेता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, पूण जायते फावटी आनी खेरीतपणी आमच्या ह्या गोंयांत आमी जाणा कशे भाशेन आतां सृश्टीचो आयज विलाप करून ती सृश्टी रोडटा. आयचो पेपर पासून घेतल्यार तुमी पळयतले हांव दर एका दिसा आमी वाचता कशे भाशेन आमच्या गोंयची हे माणकुले गोंयची सोबीत सुंदर आमचें गोंय, आमचे दोंगोर, आमचे पर्वत कातरून खेरीतपणी ह्या आमकां देवान दिल्ल्या सृश्टीचो आमी दुरुपयोग करता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयची वाचपा आनी खेरीतपणी बागेवन फ्रांसीस शावियराच्या जिविताचेर नदर मारून आमकां कसली शिकवण मेळटा. पयले सुवातेर मनशान हें केन्नाच विसरूंक जायना की आमी फकत देवाच्या रोसणेची कारभारी, आमी ह्या रोसणेची दोनी न्हय. देवान मनशाक कारभारी कसो ह्या संवसारान रोचलो. आमच्या स्वर्गीच्या बापान हो सोबीत संवसार रोचलो तर एकवार जानवरां, झाडां पेडां, उदकां आनी नदी दिवन तो नेटयलो. ह्या संवसाराक जेन्ना आमी पळयता आमकां देवाची मोहिमा दिसून येता. पूण हे मोहिमेक आमी खऱ्यांनीच वाखाणटा काय काय आमची शेतां, आमची भाटां विकून दिवन आमी ह्या धर्तरेचे आमी दोनी जाल्या म्हणून आमी समजून आमी ते विसरता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता तो शोधपती जाणा जावन पासून एक व्हडलो नांवाचो मनीस जावन पासून जेजू मुखार तो येता कित्याक तो जाणा आसलो, ताका भावार्थ आसलो जेजू ताका बरो करतलो म्हणून. दुसरे सुवातेर आमकां आयची वाचपां उलो करता की आमी आमचें आपसुवार्थपण सोडून दिवंक. जायते फावटी आमच्या आपसुवार्थाक लागून आमी आमच्या ह्या सृश्टीचो आमी निसणटण करता. आमच्या आपसुवार्थान भरून आमी विसरता की देवान दिलेले हो सोबीत सुंदर संवसार आमी मोगान ताची राखण करूंक जाय म्हणून. असलेंच आपसुवार्थ नासलेलें जिवीत आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान. ह्या सोदपती सवें तो आपसुवार्थ नासतना आपल्या ह्या चाकराक बरो कर म्हूण जेजूशी मागूंक येता आनी जेजू ताजें मागणें आयकता. खऱ्यांनी जेजू ताजें मागणें आयकून ताज्या चाकराक बरो करता आनी ताजो भावार्थ पडोवन जेजू आकोस्तो टाकता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितान आपसुवार्थी जायनासतना आमच्या ह्या प्रितुमे सोवें खेरीतपणी मोगान आनी मोयपासान वेंगूंक आनी ह्या प्रितमे वरवीं देवाक आमी आर्गां दिवंक वावर करुया. आनी तिसरे सुवातेर आयची वाचपां आमकां खेरीतपणी आपयता सृश्टीची राखण करूंक, सांबाळ करूंक ही आमची जबाबदारी. जशे भाशेन बागेवन फ्रांसीस शावियरान देवान दिलेली आपली जबाबदारी जेन्ना ताजें काळीज आनी मन बदलता आनी देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक तो आपलो गांव सोडून ह्या आमच्या सोबीत माणकुल्या गोंयांत येता, देवाचें उतर परगटूंक भोंवता आनी खूब मोगान देवाचें उतर हें परगटून कितल्याच जाणांची काळजां आनी मनां बदलता. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीं, मागुया बागेवन फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमी आमच्या जिवितान नवसोनी हाडून आमच्या जिवितान बरो तो वावर करूंक, आमचें उदक सांबाळून, आमच्यो न्हंय आनी नदयो ह्यो नितळ दवरून, आमचें वारेंच प्रदुशीत करिनासतना आमचो कचरो सांबाळून आमी ताचो कचरो जाता तितलो उणो करून आनी खेरीतपणी हें आमचें घर, ही पृथ्वी आमचें घर नितळ दवरून आमी वावरूंक. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, एक बरयणार अशें म्हणटा, नदी आपलेंच उदक पियेना, झाडां आपलींच फळां खायना, सूर्य आपलीच किरणां आपल्याचेरूच फाकोयना, फुलां आपलेच पासत परमळ दिना, जाल्यार आमीच मनशां कित्याक फकत आपणाचेच चिंता. आमी मागुया खेरीतपणी आमी मिसा बलिदानान बागेवन फ्रांसीस शावियराचे मोजोतीन आमी फुडले पिळगेचे चिंतून आमी ह्या सृश्टीचे आमी काळजीदार राखणदार जाल्यार पुरो म्हणून आमी खेरीतपणी मागुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं जाणां खुशालकायेन हें गायन कोत्ता फ्रांसीस शावियराचें. तुमी जाणां सगळीं जाणां आमी हें गायन कोत्ता म्हणटा, सांत फ्रांसीस शावियरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासतोल्या. आनी त्या गायनान आमी खेरीतपणी म्हणटा, बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या. ही उतरां आमी जेन्ना म्हणटा आमी खेरीतपणी मागता, आमी सदांच मागतालीं की फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमचें गोंय खेरीतपणी सर्वेस्परा देवान राखूं म्हणून, वायटा विघ्नांतल्यान झुजांतल्यान शांती आमच्या गोंयांत आसूं म्हणून आमी सदांच मागताल्यो. पूण आयज जेन्ना आमी हें गायन कोत्ता आनी मागणें कोत्ता की सांत फ्रांसीस शावियरान खेरीतपणी बेसांव घातल्या पुरो म्हणून आमच्या शारार आमी मागुया. सांत फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमचें हें गोंय आनी आमचें हें आमचो हो परिसर आनी खेरीतपणी आमची ही सरभोंवतणी आमी सदांच नितळ दवरूंक आनी बागेवन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमचे गोंयचेर ह्या सृश्टीचेर देवाचो आशिर्वाद पडून आमी ह्या सृश्टीचे गोवाय जावन ही सृश्टी सांबाळून ती फुडले पिळगेक सांबाळून दवरूंक आमी ह्या मिसा बलिदानान बागेवन फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमकां देवाची कृपा आनी बळ मागुया. देवाच्या उतराचेर खोलायेन याद केल्या उपरांत आतां आमी सगळीं उबी रावया. आमच्या काळजांतली भावना, मागणी, आवंडे आनी सपनां आसात तितली ह्या थोड्याच मागण्यांतल्यान देवाक ती उबारुया. आमचे पवित्र सोबे पासत तिणें आपल्या जबाबदार गोंवल्या उद्देशी आमचें भौशीक घर सांबाळूंक आनी फुडले पिळगेक तें बोरवाशाचें एक देणें कशें दिवंक पोरजेक फुडारपण दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. राज कारभाऱ्यां पासत सगल्या आनी चड करून गोंयच्या राजकर्णींनी नीत, शांती आनी पर्यावरण राखचे कायदे करूंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. विज्ञानी, शेतकार आनी जमनीचो सांबाळ करतल्यां पासत तांचो वावर रोसणार देवाची जाणवाय दाखोवचो जावं. पर्यावरणाचो बदल आनी नाश जालोल्यान जांचेर आकांत आयला तांकां तांची अस्मिताय आनी बोरवासो आमचे दयेन लाबू म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत फुल्लोली आनी फोडलोली सृश्टी आनी मनशाकूळ जबाबदारेन वागलोलें दायज कशें आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेळूंक आनी आमी गोंयच्या समुदायाच्या नागरिकांनी बोरवाशाचीं यात्रेकारां कशीं हे धर्तरेर जियोंक आनी हेरांक देख दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बापा. बोदयाल बापा, ह्या मागण्यां भायर आनिकूय जायती आमची मागणी आसा ती तुका सगलीं थावी. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ती आमकां तूं फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनू, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता, तितून दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता, तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें. सासणीक तारुणांचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सोर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट पुरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उदोकाता आनी एकाक सिंतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण ओळखता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गोवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनोजिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्याय भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पूर सोडीत मुखामोड पडयूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागिवन झुजे, बागिवन धर्मदूत आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सास्तच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदून आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक वर तरी आदीं हांव पावलो. पार्किंग लॉटाक म्हजी गाडी पार्क केली आनी थंय तावन इतलो वेळ हांव येता म्हणसर जाय ती म्हाका वळखीची आनी वळखनात तसलीं भाव भयणां मेवलीं. हात जोडून फादर मागणें कर, हांव बरी ना, पिडेंत आसा. फादर मागणें कर, म्हज्या भुरगीं बरीं नात, म्हजो तरणाटो पूत सारको ना. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार आमकां जाय त्या पिडा आसा ती आमी जण एकलो जाणा. हॉस्पिटलांत आतां हें मीस जाल्या उपरांत कोणाचेर मागणी करूंक आमी वेतोल्या. सिरियस ऑपरेशन केलां काळजाचें. म्हज्या भाव भयणीनो, आमचें कुटूंब घेवन आयल्या आमी, आमच्या काळजान मनान आमचें कुटूंब पिडेंत आसात. कुडीची पिडा आसा, मनाची पिडा आसा, मोगाच्या संबंदाची पिडा आसा, जायते भाशेचे प्रॉब्लेम आसात. आमचे फादर म्हज्या सायडीन आसात, आपापले फिरगोजांतली मागणी घेवन आयल्यात बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी. ताका फुडें घालून जेजून शिकवलें प्रार्थन भावार्थान विस्वासान आनी गरजेवंतांक आनी आमकां पाव म्हूण मागून हें मागणेन देवाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाट्टाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलोली सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of neighboring religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्माचा संस्कार घेतलेले आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Tanele moje kali. खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव म्हजो देव म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जिवंत जेजू जेजू म्हजो देवतारो म्हजे भितर जियेता म्हज्या वाट्यान रिगलोलें ताचेंच काळीज तोडटा म्हज्या वाट्यान रिगलोलें ताचेंच काळीज तोडटा आत्म्या म्हज्या गायोन कर खुशालकायेन उल्हासो म्हजे भितर जियेता म्हजो देव म्हजो देव म्हजे भितर जियेता म्हजो देव जिवंत जेजू. आमचे दोळे धांपुया. काळजान शिवलेल्या जेजूचें आसणें ह्या वेळार आमी अणभवया आनी ताका आमी दिन वाचुया. सगळीं उबी रावया. देवा आमच्या बापा, सासणांच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय. ह्या 2 दिसांच्या संवसारान अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक सदांच तोखतल्या देण्यांक लोभ दिवंक तूं आमकां शिकयताय. ओ तुज्या जेवणाचो फोड आमा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. मातशें बसुया. आयची मिसाची भेट समोर उलयल्या फादर रोलन आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर चेरी हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांदावड आनी वाचपाक कोत्तल्यांक आमचे दिनवास. आयज सांत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 8वो दीस. दिसपोट्या मिसांचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक जाय तांणी सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची बसोवन जाता. थंय तुमच्यान जेजू सांगाता वेळ सारोवंक जाता. व्हील चॅराची सुविधा फकत दोतोराच्या सर्टिफिकेटी वांगडा मेळटली. फाल्यां खेरीत मिसां हे भाशेन आसतली. सकाळीं 11 पोर्चुगीज भाशेन, 12:15 यात्रेकाराचें मीस, सांजे 3:30 धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक खेरीत मीस आसतलें आनी तांचे पासत आमी मागतले हांव. आनी 5 पोरांचेर पिलार संस्था मीस पेटयतली. फाल्यां सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता कुमसारां आसचीं नात. फेस्ताच्या दिसाक मिसांचो वेळ हे परी सकाळचे 3:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10:30, 10:30 दबाजीक मीस जातलें. उपरांत 12:15 आनी सांजेचे 3:30, 5 आनी 6:15 जातलें इंग्लीश भाशेन. फेस्ताच्या दिसा कुमसारां आसचीं ना. तशेंच पवित्र संस्काराची बसवणूय आसची ना. तशेंच व्हीलचॅराची सुविधा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसां हे परी सकाळची 6, 7 आनी 8 वाजता इंग्लीश भाशेन जातलें. डिसेंबराचे 6 तारखेर सांत फ्रांसीस शावेराच्या कपेलान बांय कडेन मीस आसतलें सकाळीं 10 वाजता. तोतराय दवरची. फाल्यां आनी फेस्ताच्या दिसा तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणें करूंक कांय कारणांक लागून द्याक आसचें ना. ह्या मिसा भेटीन भक्तीन वांटो घेतल्यांक तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं, तशेंच हें वातावरण पवित्र सांबाळूंक सगल्यांनी आदार दिल्ल्यांक आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा खेरीत भाशेन दिव्यांग म्हणजे पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज तांचे पासत आमी खेरीतपणी मागतल्या. सगळीं उबी रावया. सुर्विसपोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत फ्रांसीस शावेराक मागणें बरोबर. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेक बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनोती मागता. तुमकां जाय ते ह्या वेळार तुमी विनोवचें. बरोबर. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाक्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटा. आमेन. फादर जॉन हाचे आवयक मल्टिपल ब्लॉक्स मेवलेले आसा आनी ओपन हार्ट सर्जरी करूंक ओ नेगेटीव ब्लडाची गरज. सांगा कोणाक दिवची फुशी आसा तांणी कंट्रोल रुमान वो लिटर्जी डेस्कार तुमी कळोवचें. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान तुमी हाडून दिवंक जाता. एक विनवणी, हांगा कॅमराचो पोडियम आसा ताचेर तुमच्यो वस्तू तुमी दवरच्यो न्हू, कित्याक तांकां आडकोड जाता. तुमच्या खाशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी तुमी व्हरून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान वा बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त वो मनीस तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा, ताचो बरयणार लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव ह्या तियात्राक नांव दी. तिकेटीचें मोल 200 रुपया.